धनवाटी टीचर पण पार्ट टाइम हो बिजनेस करता. म्हाका दिसतालें की टीसीपीन हांव केन्नाच अचीव करपाक पावचें ना. वयता थंय रिजेक्शन, नाका हांव करिना, वखदां म्हारग ती. पण अशें करून आसूं, सराक सांगलें, शशिकांत सराक सांगलें, सर म्हाजे कडेन जावचें ना तें, हांव सोडटा बिजनस. महेश सराकूय सांगलें, महेश सर आनी शशिकांत सर म्हणपालें तशें जायना मॅडम, जातलें, तुमी प्लान दीत रावा, डेली प्लान दिया, तुमकां रिजल्ट मेळटलोच. अशें करून हांव फुडें येयलें आनी म्हाका म्हाजे टिमीचो सपोर्ट आशिल्लो, महेश सराचो सपोर्ट, सचिन सराचो आनी शशिकांत सराच्या सपोर्टाक मेळ्ळो म्हणून हांव आज टीसीपीन अचीव करपाक पावलें.